These are the moments. Watch as the pages turn. Don't get up. Love speak. I forget. I wasn't listening. Forget all familiar things. Sun-soaked shores, lost in the evening breeze. You're all I wanted, all I wanted. You're all I wanted, all I wanted. Don't get up. Love, please. Elegant. Safe place for me to remember all the brilliant things. Brushstroke skies tucked behind cityscapes. You're all I wanted, all I wanted. You're all I wanted, all I Don't get up. Love speak. I forget. I wasn't listening. You're all I wanted, all I wanted. You're all I wanted, all I wanted.
आमच्या सोनिया ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळ्यांचो मोगाला बाबा आम्ही तुका दिवसता आणि वाखाणटा हे सोबीत दिसा पासून आयज सकाळ आणि आदेली देवाक आर्गां आणि विश्वास दिता आपल्या काजाराच्या 25 वर्सां देण्या पासून मोगान हो बरो ताणी घडलो सदांच आपांक राखून आनी सांबाळून देवाचो आदार ती मागता आमी सगळीं तांचे पासत मागुया त्या तांचो बरो देवाक आपल्या मोगान आनी आपुलकायेन सांबाळून तशीच तांच्या भुरग्यांक आपलो आशिर्वाद घालून आनी अशीच ती देवाक मागतली मनशाच्या समाजात उजवाडाचे तोरेर जावं ह्या दिसान बलिदाना तांचे पासत आमी मागुया आणि आमची बहीण आमच्या पुण्यात बोललेली चिंता आमची करता जाय पावली मनशा बहीण आमच्या जिविताची वाट टाकून भावार्थाची पावलां मारून आनी सुसून आमी चुकल्या वयरून देवाची अवसरे आमकां मागुया आनी सगळे क्रांतिकारी आनी दुनिया हांव प्रार्थी सगळे आनी तुमकां आमची काकू करू आणि आमची पातळा बसून आपल्या ससाच्या जिविताक पावू सुनीच्या बाबा साधारण शब्दात आणि आनंदी तुझी तू दोन असलेल्या लोकदारांनी प्रेम केले आणि या 25 वर्षांनी ताच्या उत्कृष्ट आणि सुखामध्ये एका काळजाची करून तुम्ही ताका सांभाळले ताचो प्रिती मोग उदीक निर्मळ गोड आणि वाढले आणि दिसांदीस उदीक पवित्र जाऊन एकामेकाक आदार आमच्या सोनिया शब्दाची जेजू ख्रिस्ताची महिमा तो देव पवित्र आत्म्याचे एक प्रकार जियेताल्या सोयीता शास्त्राच्या संस्थान फुडाऱ्यांच्या पुस्तकावेले वाचून त्या दिसांनी जोरान गावचो दान कुळांतलो एक दादलो आसलो ताचें नांव मानोवा ताची पत्नी वाचली देखून तिका एकूय भुरगें जल्मूंक नासलें
सर्वेस्पराचो दूत हे बायलेक दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हणलें, पळय, तूं वाचती देखून तुका भुरगें बाळ ना, पूण आतां बरी जोत्राय धरून राव. दाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पियो नाका आनी कांयच अपवित्र खावं नाका, कित्याक तूं गर्भेस्त जातली आनी तुका एक पूत जल्मतलो. ताच्या माथ्याक वाकोर लागचो ना, कित्याक त्या भुरग्याक आवयच्या कुसव्यांत देवाक भेटयलो नाजारीत म्हूण पाचारतली. फिलिस्तिनी लोकांच्या हातांत ती इस्रायल मोर्चेक निवारून तो सुरू करतलो. तेन्ना ती बायल ही खबर आपल्या घोवाक सांगून गेली. कोण एकलो देवाचो मनीस आतांच मनीस आयलो. ताचें रूप देवाच्या दुता सारकें. इतलो तेजमोल तो दिसतालो. तो खंय जावन आयला तें हांवें ताचे कडेन विचारूंक ना आनी ताणें आपलें नांवूय म्हाका उगडावें करूंक ना. पूण ताणें म्हाका अशें सांगलें, तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. आतांच जावन दाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पियो नाका आनी कांयच अपवित्र खावं नाका, कित्याक आवयच्या कुसव्यान जावन मरो पर्यंत त्या भुरग्याक देवाक भेटयलो नाजारीत म्हूण पाचारतलो. ते वस्तोरेन एका पुताक जल्म दिलो आनी सॅमसन म्हूण ताका नांव दवरलें. तो भुरगो वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पराचो आत्मो ताका चलोवंक लागलो. देवाचें उतोरें. Tutti somiasu, lugar porém Jesus Cristo a gente colocado. Suleiman Soraza, Herod Raz, Soidatena, Abayas, Malayas, Zakarias, Navazoye Yadinaso, Tashi Purice Navi Isabel, e a Arnaja Puriti, Sukoidasa, Yacho Sobiwatia, Purites Paru, Dogai, Devache Ruka, Dorumo Asli, Elizabeth Masi Asli, आणि दोघा मदारी विधायक पावलेली निघून ताका भुरगे बाळ नासले. अशें घडले. आपल्या वागण्याचे पाळी देवा मुळा यात्मिकाचे तो काम करीत आसतना सेवादोरवाचे दिसांनी कोंकणे ताची स्वर पडली देखून धूप सोडून तो देव मंदिरांत भितर गेलो. धूप जोडोवच्या वेळार सगलो लोक भायर रावन मागणे करतालो. धुपा वेदीचेर उजवे कुशीक उबो आसलो तेन्ना एक देवदूत ताका दिश्टी पडलो आनी ताका पळोवन जाकारियास गाबोल्लो आनी थाऱ्या भियेलो. पूण देवदूतान म्हणलें, जाकारियास, तूं भियो नाका, तुजें मागणें देवान मानून घेतलें. एलिझाबेथ तुजे पोतिनी तावन तुका भुरगो जातलो. तो जुवांव म्हणून तुवें ताका नांव दवरचें. तो खुशाल जावन मुरगोटलो आनी तो जल्मलो म्हणून जायतीं जाणां खुशाल जातलीं, कित्याक देवा उजीर व्हड जातलो. सोरो आनी हेर कितें तो पियोचो ना आनी आपले आवयचे कुसव्या तान पवित्र आत्म्यान तो भरतलो. इस्रायली संस्थेच्या जायत्या जाणांक दोनयान ताच्या देवाचोची तो परतून हाडटलो. बापायचे आनी भुरग्यांचे काळीज मोगान एकवटूंक हातली न्हय पूण धर्मोंद मनशाची जाणवाय तो शिकयतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे इस्तालो आनी मोगाच्या सातान आनी आदेलीन 25 वर्सांचो लग्नीक उत्सव तुमी मोगान जियेल्या उपरांत परतून एकदा तुमच्या 25 वर्सां काजाराची समोरमूक ह्या आल्तारा मुखार आयल्यान.
आनी ह्या आल्तारा मुखार येवन देवाक दिनवासता आसतना एक खबर सांगता, जरूर फायद्याक पडटली हो आयचो नियाळ नियाळो. दोगूय मोग करनारां एकामेकाच्या मोगान पडलीं आनी मोगान पडून जायतो तेंप जियेता आसतना एका दिसा खंय चेड्यान चेडवाक विचारलें, आगो हांव तुगे कोण? आनी चेडवान खंय रोखडोच जबाब दिलो, आरे तुमगेलो नानू मरे, तुमगे शानू मरे, तुमगे भागार मरे. आनी चेडो बाबडो खंय ओगो रावलो. अशींच खंय जायतीं मोगाचीं वर्सां जेल्या उपरांत लग्न जावच्या वेळार खंय एका दिसा परत खंय चेड्यान चेडवा लागीं विचारलें, आगो हांव तुगे कोण? आरे तूं एकलोच म्हज्या मोगाचो काळजाचो बोंडो, तुमगे कुकू मरे, तुमगे चिकू मरे. आनी चेडो बाबडो खंय ओगोच रावलो. लग्न जालीं, भुरगीं जालीं आनी आनीक दिसा खंय ओहींत बसलेलीं आसतना चेड्यान खंय परतून चेडवाक विचारलें, आगो हांव तुगे कोण? आनी परत खंय ताणें जबाब दिलो आनी म्हटलें खंय, आरे तुमगे भुरग्यां पाय, मुगे घरकार, ह्या घराचो वडील, ह्या घराचो धोनी, आनी कितें जाय तुका? तरी आसतना खंय तो दादलो आतां काजार जालो ओगो रावलो. 25 वर्सां जालीं काजाराची आनी 25 वर्सां समोरुमता तेन्ना खंय परत आतां जाणटे पिरायेर पावलोलो विचारूंक लागलो आपले बायले लागीं, आगो हांव तुगे कोण? आरे रेड्या हे दोड जाला, फोंडा पावपा येयलो, आजून नोको तूं कोण तो? तुमगे घरकार आनी कोण? इश्टानो, विचार एकूच पूण जबाब वेगवेगळो. आदिलीन आनी सातान 25 वर्सां ही समोर रमता आसतना तुमच्याय मोगाचो जबाब बदलला, बदलतलो. फुडें जो मोग केलोलो तोच जबाब आसतलो आनी आसलो देखूनच आज तुमी आल्तारा मुखार आयलीं. देवाक दिनवासो. देखूनच एक बरोवपी आपल्या बरोवपांत अशें बरयता, काजारी जिवीत म्हणल्यार जावन आसा लव ऑफ द मॅरेज इज डिपेंड ऑल हाव यू हँडल इट, हाव यू कॅर इट, हाव यू लव इट एंड दॅट वे यू वॅल्यू इट. काजारी जिविताचो मोग म्हणल्यार जे भाशेन तूं हाताळटलोय, जे भाशेन तूं सांबाळटलोय, जे भाशेन तूं मोग करतलोय ताचोच वालोर करूंक शिकतलोय. देखूनच तो बरोवपी म्हणटा काजारी जिवीत जावन आसा एक देणें, अ गिफ्ट. आयजूय तुमच्या लग्नीक जिविताक जायतीं जाणां हांगा एकटवलेलीं आनी मुखार फुडार तुमच्या समारंभाक येतलीं. तुमकांय जायते गिफ्ट दितलीं वाटोलीं. आनी आयजूय तुमच्याय 25 वर्सां हांवें तुमकां एक गिफ्ट हाडा. बरो तो हाडा. जायत गिफ्ट आहलोले पूण सगल्या गिफ्टांतल्यान बरो तो विचून काड हाडा. सातान आदेरीन तर तुका फावो जाला आनी आदेरीनाक सातान तो मेवला. सदांच उगडा सुरात. बरो तो तुमी विचून काडला, बरें तें विचून काडलां आनी एकामेकाक तुमी दान कशीं घेतलीं सदांच एकामेकाचो वालोर करूंक शिकतलीं. दुसरे सुवातेर हो गिफ्ट हाडटाना बेस्तो हाड दिलना, हो बेस्तो हाडूय दवरना, ताका गिफ्ट पेपर घायला. तुमगेलें जिवीत हें 25 वर्सांचें हिंगा पावपाक जायत्यांनी तुमकां आदार दिला. जायतीं तुमच्या आदाराक पावल्यान सदांच उपकारी तांच्या तुमी तुमच्या जिवितांत जावंक शिकात. तेन्नाच ह्या काजारी जिविताची रूच तुमी वाडोवंक शिकतले. लोकांच्याय मनां नाका सातानाक हे भावान मीस केला, भावा चेड्यान कितें दिल काय हे दोड गिफ्ट दाखयलो उगोटा
दाखयता. आमी क्रिसमसाच्या सिजनान आसा आनी क्रिसमसाच्या दर एका आयताराक आमी आक्त पेटयता आनी वातयो लायता. ह्या सर्कलाक सुरवात ना म्हूण शेवट ना आनी लोकनीक जिविताकूय सुरवात ना आनी शेवट ना. तें सदांकाल तुमी जिवंक जाय, मरो पर्यान विस्वाशी रावंक जाय. तुमकां वात हाडल्या, वातीर तुमची नांवां कातरल्यान. ही वात जाता जेन्ना मेण एकठांय येता. तुमच्याय लग्नीक जिवितांत फुडें जिवीत तांकतेली जाल्यार सदांच एकवटान रावंक शिकात. कोश्ट, दूख, उजो, मेण पटोले, कोश्ट, दूख येतोले, पूण तूं कहो जोडटाय, कसो सांगात घेताय तें सगलें तुमचेर दवरलेलें आसा. ही वात जाता जेन्ना सूत मोदेकात उरता. तुमच्याय लग्नीक जिवितांत देवाक तर मोदेकात घेनात, काजारी जिवीत फुडें धुकलपाना. देखूनच हो तुमकां गिफ्ट दितना 3 संदेश तुमचे आनी हांगा जमलेल्यांच्या कुटयेंत उडयता. मेवतात घेयात, उपकाराक पडटा, जिविताच्या चालीन घालात. झाड वाडलें म्हणून फळ वाडोना, फुलां एकठांयलीं म्हणून बाग जायना आनी जिवितान कोश्टान दुखान फुडो केले शिवाय तुजो आनी म्हजोय भावार्थ वाडोना. लग्नीक जिवीत जियेतना, घराब्याचें जिवीत जियेतना येतोल्या कोश्टान, येतोल्या दुखान फुडो करून तातूंतल्यान तुजो आनी म्हजो भावार्थ जिवुया. हेंच कितें आयचे पयलें वाचप देवाचे पदवेचेर पातयो आमकां शिकयता जाल्यार आयचे शुभ वर्तमान एलिझाबेथ आनी झाकारियास आपली जाणटे पिरायेर पासून देवाक विस्वाशी रावली. होच भावार्थ जिवुया. देखूनच हांव म्हणटा, झाड वाडलें म्हणून फळ वाडोना, फुलां एकठांयलीं म्हणून बाग जायना आनी कोश्टान दुखान फुडो केले शिवाय तुजो आनी म्हजोय भावार्थ वाडोना. आयच्या दिसाचो पयलो संदेश. आयच्या दिसाचो दुसरो संदेश. पुस्तकां हाताळ्ळीं म्हणून गिन्यान वाडोना, कपडे बदलले म्हणून तुजें रगत बदलना आनी मनीसपणाची पावलां मारल्या बगोर क्रिस्ती जिविताची, लग्नीक जिविताची रूच येना. न्हूच तुमच्या कोश्टां दुखान फुडो करात, पूण तुमच्या जिवितान येतोल्या दर एका पावलां मनीसपणाची पावलां मारात. तातूंतल्यानूच तुमचें जिवीत रुचीक करूंक वावरात. देखूनच हांव म्हणलां, पुस्तकां हाताळ्ळीं म्हणून गिन्यान वाडोना, कपडे बदलले म्हणून रगत बदलना आनी मनीसपणाची जीण जियेल्या बरोबर म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो ओत मेवना. आनी आयच्या दिसाचो निमाणो संदेश. घराचो पाटूस बदललो म्हणून बुन्याद बदलना, कुरीस बांदले म्हणून भावार्थ वाडोना आनी लग्नीक जिवितान एकामेकाचें बरेपण अळकोल्या बगोर काजारी जिवीत फुडें धुकलना. न्हूच तुमच्या भावार्थान तुमी वाडात, मनीसपणाची पावलां मारात, पूण तुमच्या जिवितान एकामेकाचें बरेपण ओळखून घेयात. तातूंतल्यानूच जिविताची वाड सोंपी, सरळ आनी सादी करूंक वावरात. जाय ते तुमी आपणायतेल्याव, जाय ते तुमी घेतल्याव, पूण बरेपण जेन्ना एकामेकाचें ओळखतल्याव तेन्नाच भावार्थाची चाल जातली. हेंच कितें झाकारियास आनी एलिझाबेथीन केलें. असलेंच तुमचेय काजारी जिवितान फुडलीं येतेलीं वर्सां तुमकां जावं. तुमच्या भुरग्यां बाळांक वानिशा, किंबली आनी टेरला
तुमचे बरेपण मेळूं आनी आमा सोमेसांनी आमल्या घोराब्या जिवितान वाती भाशेन जेजूक आमच्या जिविताचो मोदेस्ती करूं एमिसा बेटी आमा सोमेस्तान देवाची कृपा आनी मजूत आमी मागुया. मोगाळ भावा भयणानो, लोकदीक जिवीत संस्कारल्या उपरांत आपल्या 25 वर्सांचे लोकनीक जिवीत देवा मुखार दिनवासनेचे बलिदान भेटो ह्या आल्तारा मुखार परतून एकदां आपल्यो दिल्ल्यो भासावण्यो संस्कारून ती एकवटल्या. देवा, कांय नासलोले थंय तरी तुवें तुजे सोबतीन सगलें रचलें. तुवें सगल्या सृश्टीच्या अरुंबान मांडून हाडटोस मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय. वेगळो करूंक जायना तसलो अस्तुरेचो आदार दादल्याक घडोवन दवरलोय. ह्या फुडें ती दोगांनूय पूण एक जावच्या अशें एक करून तुवें घडलें. देखून आदेरीन आनी सातान तुमकां विचारता, फुडल्या तुमच्या जिवितान येतोल्या सगल्या विस्वाशीपणान तुमचो मोग फुडें वतली म्हणून तुमी भास दितात. तुमी तुमच्या भुरग्यांक देवाचें देणें कहें मानून घेतलां. सदांच मोगान तुमी वाडयल्यान. हेय फुडें त्याच देवाच्या मोगान तुमी वाडयतल्यान म्हणून तुमी भास दितात. ओके लोकार मोरो पुर्यान एकामेकाक विस्वाशी रावून आनी विस्वासपणाच्या दोरान गांठीन बांदून तुमी तयार आसात. सर्वेस्परा, ह्या उत्तम गुटा वरवीं तुवें दादल्या अस्तुरेचो एकूण इतलो पवित्र केलोय की लग्ना बेसाक क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक एकवटवाचो उपकार करून दवरलोय. हे तुजे रोशनीचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. ती लग्नाक एकवटल्या आनी तुजो आशिर्वाद उतरेकता. तिका मोगाच्या आनी शांतीच्या देण्यांनी मेळून सदांच तुका ती वाखाणूक पावूं. आपल्या सगल्या जिवितांत तुका सदांच विस्वाशी रावूं आनी आपली गांठी वरवीं मोगाचो कोरार भुरग्यां बाळांक आनी सोर भोंवती मनशाताय ही जिवूंक पावूं. ह्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती दिलेली भास विस्वाशीपणी सांबाळून तुजी कृपा घाल. ह्यो मुदयो तुमच्या विस्वासाची खुणा जावं. मोरो पर्यंत विस्वाशी रावून तुमकां उगडास येवं आनी देवाक दिनवाशी काळीज तुमच्या लोकनीक जिविताचे तुमी उबारूंक पावूं. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. मागणी त्याच बापा लागी आमी उबारुया. आमच्या धर्माची ओळख देवाच्या उतरा प्रमाणे घेवन आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आपले जिवीत जिवन जेजूची खरी परगटना जावन तांकां पवित्र आत्म्याचो ज्वाळ आनी आदार मागुया. ताणें आपल्या भुरग्यांक जेजूच्या तत्वां प्रमाणे
वयर काडूंक आनी असो तांचो बरो नादराच्या गोराब्या सारको जावन बापाचो आदार मागुया. देवान तिका बरे भलायकेन सांबाळूं आनी तशेंच ताच्या बापायक आनी सांतानाच्या आवय बापायक देवाक रूप बगूंक सासणाचो विसव तांकां मागुया. तांची मोगाची फामील शेजारी आनी इश्टां देव मंदिरान एकवडल्यांक तांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद बापा लागीं मागुया. थोड्यो घडयो वीस रावन तुजे हातसो तुजेय गुप्ती मागणी तूं उबार. आमचे गोराबे भावार्थाचे मनीसपणाचे आनी बरेपणाचे सावन दर एका गोराबे पासत उगेपणी आमी मागुया. आनी तुज्या घराबे पासत मागतना आदिरीन आनी सदां आमच्याय कुटुंबा पासत आमी मागुया. बाबा मोगाडा ही आमचे भयणी आमच्या नांवान आनी हांगा सोम आसाल्ल्यान दर एकल्यान आपले गुप्ती काळजांतले मागणी तुका उबारला. पुरतो आनी फावो तो साबाब तूं तांकां दी. अशे तरेन आपल्या जिविताची वाट मोगान सांगातान मनीसपणान आनी बरेपणान चलूंक आमकां तूं शिकय. सदांच तुज्या आसल्याक आमचें जिवीत वाडूंक आमकां तुजो आदार दी. ही आमी मागणी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या उमी. उदो सोरो फुलां आनी फळां ती दानां बापाक भेटयतना सांताना आनी एगलिना देवाक आर्गां दिवंक आनी आपल्या लोगनीक जिविताचो एक बोट देवाक भेटयतात. ह्या देण्या वरवीं आपलो कुटुंब मोग भुरगीं आनी सगळें जिवीत देवा मुखार दवरून देवाचो आशिर्वाद आपणाचेर आनी आपल्या कुटुंबीक जिविताचेर मागतात. बाबा भयणानो हे मोशा आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलीं साव मोड मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मळ्ळें आमच्या लागीं गोंय सगळीच्या देवाक सगळी स्पोर मागुया.
देवा आमच्या बाबा, तुझ्या भुरग्यांक सातान आदादिनीच्या लग्नाच्या रुपया उत्सवा दिसा तुका आर्गां दिवन आमी समोरुंकताव तो योद कोणवाळायेन तूं मानून घे. आपल्या भुरग्यांक सांगातात बी बेडोयलेलीं दानां आमा सोमेसांनी सदांच तुका वाखाणची जावं तुका सुभाष शांतीची आनी संतोशाची सदांच वावती सोर. हो उपकार आमी मागताव तुज्या पुता जेजूची नवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. Jesus. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदवेदार आनी सासाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सोयमान जेजू सोबे मनशाक वांटो दिवंक येवजिल्लें तुवें तांकां करूंक जेजू सांगाती. तुजे मोहिमेचे दायची सोर्गी देखून जेजूच्या मोरनान आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे पोरशे लागीं स्थापलोय तोगच्या काळा काडी. उतरावरत्या येवजणेन आनी ह्या तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेक लग्न संस्कारां सुपोडपणा करून तुवें दवरली आनी आपल्या लग्ना उत्सवा लग्न संस्कारा वरवीं तुजी येवजण आपलो उगडास येता ते तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगल्या देवदूतां भक्तां संगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच ताड्यान आमी गायता. बाबा, खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कुश्ट मरण सोंसुपेच्या आदीं ताणें उलो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका दोब्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासरी कराराचें रगत, पातकाचें भोगसणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतली. हे म्हज्या उगडासाक करात.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेसान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बाबा, सिमियांव आमच्या आदारी बिस्मा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा म्हज्या शेपाय शेमायची, आदेरिनाच्या बापायची, तशेंच बावतीस म्हज्या बापायची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेलोय. जसो पुविस्ताना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तशेंच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इसागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पुरसुडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची ह्या वेदी मुखार झोमलेल्यांची किरीत भाशेन सातान आनी आदिरिनाची तांच्या तेगाय पुतां आनी दुवांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा अकबार मरे देवाची माये संगती भाग्योन सुसेतीचो पोती भाग्योन धरून दोतां आनी सोर काळी तुका मानवऱ्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाताक, त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. झाड दिसता पूण झाडाचें मूळ दिसना. गोर दिसता, गोराची बुनयाद दिसना. मनशां दिसतात पूण मनशाचे काळीस दिसना. आमचे काळीस भावार्थाचे, मनीसपणाचे आनी बरेपणाचे करूंक आनी आमचे गोराबे त्याच भावार्थान वाडोवंक जेजूनच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार आनी बोड मागतना आदिरीन आनी साताना देवाची सगली कृपा तांच्या फुडल्याय जिवितांत आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमची सुक्रोड्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तांणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोर वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोतली आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोमे आसूं. तुझे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेरे, देवाची शेरे, संसाराची ताका तोरे. आमची ताकद तोर. देवाची शेरे, देवाची शेरे, संसाराची ताका तोरे. आमची ताकद
देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. आमच्या जिवितांत भावार्थान फुडें मारूंक जिविताची पावलां, गाराबेच्या जिवितांत येताली जोडाई मनीसपणान एकामेकाचें बरेपण ओळखूं, एकामेकाची जिविताची जीण मोगाची करून आमकां हुस्कायता ती. तिच्या जेवणाक आपयले हांव ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवची हें म्हाका पावना, तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
ह्या गांवच्या पादविकाराच्या नांवान फादर आंतोन आल्बुकेर तशेंच पातकूर फादर रुबेल आनी म्हज्याय नांवान तुमकां ह्या 25 वर्सांच्या रुपया उत्सवाची उनवणीत आमी परबी दिता. तुमी मोग संस्कारलो, मोग जियेलो आनी हो मोग तुमी दिनवासी देवाक भेटयलो. फुडलीं वर्सां इंच लोकनीक जिविताची तुमकां सगळ्या बेसांवांनी आनी आशिर्वादांनी भरलेली जावं आमची मागणी आनी आमचो मागण्याचो तेंको आमी तुका मासायता. तुमकां परबी दितना तुमच्या तेगाय पुताक आनी दुवांक आमी दिनवासता. किंबली, वानिशा आनी कॅरल सुपुल्ली तुमी आसात, फुडें वचे ना हे गिन्यानान बरी आसतना तुमच्या आवयन बापायन हो संस्कारलो मोग तुमी विस्वाशी आपुरबायेची भुरगीं मोगान वाडू म्हणून आमचे मागणे. आनी सोमा जाल्ल्यांच्या नांवान गोरच्याच्या नांवान हांव तुमकां परबी दितां आनी म्हज्याय सर्गीस बापायचोय उगडास करून तुमकां बरें आमी आवडयता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. आनी तो सर्वेस्पोर बाब तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं, तुमकां राखूं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमी उबारलेलें दर एक पावल वायटा विघ्नांतले, देंवसराच्या फासांतले आनी वायट वेव्हारांतले तुमकां मेकळें धरूं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवीन उदक वारूंक सोंपें भरूंक न्हय, वात जोडूंक सोंपी करूंक न्हय, घर मोडूंक सोंपें बांदूंक न्हय. घर आनी घोराबो बांदतेली, भावार्थान जियेतेली, मनीसपणान वागतेली आनी बरेपणान जियेतेली मनशां जावं क्रिस्ताची शांती मोगान आनी एकवटान तुमकां धाडटा. देवाचे बोलपा. dream.
Here we are in the arms of the universe all alone. It was just you and me. Come to life in the sky as the colors burst. Held in our infinity. Held in our infinity. Held in our infinity.